जमिल्ले सगळ्यांक माई मोगाचो नमस्कार. हांव चड उलोवपाक वचपाचो ना, कित्याक सहसा असली फंक्शनां हांव केन्नाच उलोवंक ना. पूण लोकां मुखार शेकड्यांनी वेळा हांव नाटक तियात्र ह्या निमित्तान पावलां. राजू बाबान आतां तुमकां थोडक्यांत सगळें चित्र क्लियर करून दाखयलां. तर आज म्हाका म्हजे अनुभव कितें आसात, म्हाका कितें दिसता हें म्हाका तुमचे मुखार मांडपाचें आसा. आनी तें चड व्हांवत वचचें न्ही म्हूण हांव तें थोडेशें बरोवन हाडलां. तुमचो चड वेळ काडचो ना. नमस्कार. जमिल्ल्या ल्हान व्हडाक माय मोगाचो येवकार. 16 जानेर सान जुजे वाज फेस्त आनी गोंय अस्मिताय दिसाची सगळ्यांत परबी. म्हाका हो दीस आनी एक कारणाक लागून खाशेलो आसा. 16 जानेर म्हज्या सर्गेस्त बापायचो जल्मदीस. 16 जानेर 1916. 59 वर्स पयलीं आयचे तारखेक ऐतिहासीक ओपिनियन पोल जावन आमच्या माणकुल्या गोंयाक मोकळो स्वास मेळ्ळो. त्या वेळार म्हजे भाव विलीनीकरणाच्या आड प्रचार करपाक वावुरताले. हांव त्या वेळार ल्हान, चवथी येता आशिल्लो. म्हाका कितें चल्लां तें म्हाकूय कळनाशिल्लें. याद जाता, म्हजे व्हडले भावान म्हाका सांगिल्लें, आमी आमचें गोंय वेगळेपण राखपाक लागून वावुरतात आनी झगडटात. तरी पूण म्हाका ताचो मतितार्थ केन्नाच समजलो ना. हो जालो आदलो इतिहास. ल्हानपणा सावन हांव गांवच्या जात्रा, काले, नाटकां, फेस्तां, शिगमो, इत्रूज, नातलां, दिवाळ्याच्या आदले रातीचो नरकासूर आनी खेळां मदीं फुटबॉल, लगोऱ्यो, शेतांतले रोमेने खेळ इत्यादी पळोवन अणभवून ल्हानाचो व्हड जालो. जिवीत हें अशेंच आसता ही म्हजी भावना आशिल्ली. पूण तेंच सगळें गोंयचें खाशेलपण आशिल्लें जें सगळ्यांक सांपडना. हें मागीर समजलें, उमजलें, जाका अस्मिताय हो शब्द दिला. आमी नीज गोंयकार, मनान काळजान उदार. धर्मीक एकचार तर आमच्या रक्तांत रिगला. हेंच गोंयचें खाशेलपण आशिल्लें. खाशेलेपण आसा अशें म्हणपाचें धाडस हांव करना. कित्याक तर सद्याक जें कितें चल्लां तें पळोवन असो विचार येता. आमचें गोंयचें खाशेलपण अस्मिताय खरीच आदली सारकी उरली काय? म्हाका तरी तशें जाणवना. हाका जायतीं कारणां आसात जातूंत हांव खोलायेन वचूंक सोदना. आमची गोंयची मायभास, राजभास कोंकणी. खंयच्याय संस्कृतीचो फाटीचो कोणो म्हळ्यार मायभास, जी त्या त्या प्रदेशाची संस्कृती तिगोवन दवरपाक मदत करता. आनी ज्युस्तच तीच गोश्ट आमी विसरल्यात अशें म्हाका दिसता. आयच्या दिसपट्ट्या जिणेंत आमी मायभाशेचो वापर टाळपाक लागल्यात, जाका लागून आमचे अस्मितायेक धोको उप्रासला. आयज कसली कार्यावळ आसूं, कांय अपवाद सोडल्यार फक्त परकी भाशेंतल्यान चलता. याद जाता, खंयचे तरी सर्तीच्या परिक्षणा खातीर हांव एका गांवांत गेल्लों. चडशे लोक दादले बायलो अशिक्षीत वा अर्धशिक्षीत आशिल्ले. सूत्र निवेदन करपी तरणाटो आपल्या झेतांत इंग्लिशींतल्यान उलोवप करतालो. कोणाक कितलें कळटालें तेंच म्हाका कळपाक मार्ग नाशिल्लो. अशे तरेची कितलींशींच उदाहरणां दिवंक येतात. म्हजीच एक याद सांगता. त्या वेळार हांव म्हजे ल्हान चलयेक घेवन शिरोडेच्यान मडगांवच्या नांवाजत्या शाळेंत येतालों. चली केजींत आशिल्ली, 3-3.5 वर्सांची. शिक्षिका म्हाका सांगपाक लागली, तुमचे चलये कडेन घरांत तुमी इंग्लिशींतल्यान उलयात. हांवें ही गजाल म्हज्या आवयक सांगली तेन्ना तूं उसळून म्हणाली, कांय गरज ना इंग्लिशींतल्यान उलोवपाची. ताणें आपलीच मायभास पयलीं बरे तरेन शिकपाक जाय, मागीर खंयच्योय भाशो शिकूंक येतात. म्हजी आवय केन्नाच शाळेंत वचूंक नाशिल्ली, पूण तिका आपल्या संस्कृती अस्मितायेचेर पूर्ण विश्वास आशिल्लो. आतांच्या आवय बापायनी जे ओपिनियन पोला उपरांत जल्मल्यात, तांणी ही सादी पूण म्हत्वाची गजाल देख म्हणून घेवपाक जाय. हांव खंयच्याय भाशेच्या आड ना. दर एक भास आपल्या परीन श्रेश्ठ. पूण आपल्या प्रदेशाची मायभास ही चड श्रेश्ठ आसता हें विसरूंक फावना. आपल्या मायभाशेंतल्यान आपले भावना विचार प्रगट करूंक चड सोंपें आनी सैमीक आसता. लॉयला इस्कुलांतल्यान शिक्षक म्हणून निवृत्त जावचे वेळार हांवें निमणें भाशण उलोवप म्हजे मायभाशेंतल्यान केल्लें. हें एकूच उदाहरण आसा आमच्या इस्कुलांतलें.
गोंयकारांनी आपल्या मायभाशे खातीर व्हड लढो दिलो आनी तातूंत जैत मेळयलें. आता तेच मायभाशेक कुशीक कित्याक दवरतात हें म्हाका आयच्या 50शींतल्या आवय बापांक विचारत दिसता. गोंयाक तरेकवार राज्यांतले लोक आयल्यात आपलो धंदो वेवसाय करपाक. त्या वेळार ती आपली मायभास वापरतात, उलयतात आनी आमी लाचार कशे तांचे फाटल्यान धांवतात. साप्प वायट दिसता. हें बदलपाकच जाय. आमचे भुंयेचेर आमी आमच्याच मायभाशेंतल्यान वेव्हार करपाक जाय. गरज असल्यार त्या लोकांनी आमचे कडेन कोंकणींतल्यान उलोवंदी. आमचे मायभाशेचो वापर आमीच करिना तर झारखंड, ओरिसा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, केरळ आनी बिहारी लोक करतले? असो म्हजो सादो सरळ प्रामाणीक प्रश्न आसा. सध्या गोंयांत परिस्थिती अशीच आसा की खुद्द गोंयकारा कडेच पळोवन केन्ना केन्ना हेर राज्यांतलो काय असो प्रश्न पडटा. कोंकणी उलोवप कमी आनी हेर भाशांचो वापर चड अशी स्थिती गोंयांत जाल्या आनी त्याच खातीर आमच्या खाशेल्या अस्मितायेक धोको उप्रासला अशें म्हाका परत म्हणून दिसता. हेर लोक येवन हांगा कोंकणी उलयतलो असो समज कुशीक दवरात आनी नीज गोंयकारांनी मायभाशेचो वापर चडांत चड करतले असो सोपूत घेवया. गोंय भायल्या प्रांतांतले राज्यांतले लोक हांगा येवन एकठांय रावन आपल्या संस्कृतीची अस्मितायेची जपणूक करतात आनी आमी मात एक दीस अस्मिताय दीस सुवाळो मनोवन वर्साचे उरिल्ले 364 दीस मायभाशेक विसरून वतात अशें पोटतिडकीन म्हणून दिसता. कांय गोंय भायल्या वेपारी लोकांची आमच्या मायभाशेच्यो बिखच्छायो करपाची लेगीत कापास्ताद जाल्या. ह्या सगळ्यांक आमीच नीज गोंयकार जापसालदार आसात अशें म्हाका परत एकदां म्हणून दिसता. आमी गोंयकार चड उदार, सादे भोळे. एक वेळ आपूण उपाशी रावन दुसऱ्यांक खावपाक पिवपाक दिवपी, पूण ताजेर आवर घालपाची वेळ केन्नाच येवन दारांत रावल्या. खासा करून ओपिनियन पोल उपरांत जल्मल्ल्या आवय बापायनी आनी तरणाट्यांनी फुडाकार घेवन वागपाची साप्प गरज आसा, नाजाल्यार गोंयची अस्मिताय ही एक काणी जावन रावतली. शेवटाक एकच वाक्य सांगून म्हजें उलोवप पुराय करता. फामाद अशा नटसम्राट नाटकांत एक डायलॉग संवाद आसा तो असो: गरज पडल्यार कोणाकूय आपले ताट दिवचें, पूण आपलो बसपाचो पाठ दिवचो न्हय. हेर कसलीय वस्त शेणल्यार परत मेळूंक येता. आपली अस्मिताय शेणली तर सगळें शेणलें, सोंपलें. आनी उरतल्यो त्यो फक्त व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो, बंगले, हॉटेलां, गाडयो, मोटारी आनी तांची गर्देंत वळख नाशिल्लो शेणिल्लो गोंयकार. देव बरें करूं.